खातीर रस्ते पाड लोक आपुणूच काम करता आणि रस्ते मातशे फोंडकुलो पुरोवपाचें लोकांनीच काम केलां हें कितें सांगपाक सोदता तुमी हेजेर पळय कुडचड्यावयले रस्ते पाड आसा म्हणटा पळय आसूं शकता ना म्हणना कुडचड्यावयले डेव्हलपमेंट चालू आहा आनी डेव्हलपमेंट करता तेन्ना थोड्यो गोश्टी पाड जाता आनी हांव सांगता तुवें सांगपाची गरज ना आतां तितून भितर एक खड्डो हांगा आसा एक 4-5 खड्डे आनी आसा तो एकूच खड्डो पुरोवन शो करता सगळें करपा जाय कांयच प्रॉब्लेम ना सगळ्यांनी सोशल काम करपाकूच जाय आमी सोशल काम करून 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 लोकांनी हे स्टेजीर आमकां पावयल्ले आहा आतां हालींच मशरूम म्हणजे आमी म्हणटा मशरूम पावसान येता पळय तसले आतां मशरूम खड्डे पुरोवपाक येयल्या पुरोवचे ताका पुरोवन बऱ्या भशेन आतां ते फक्त अशें जावपाना कितें 5 वर्सां आनीक कोण पुरयल्लो खड्डो आपणाच्या ऑफिसा फुडें तो 10 दिसांनी गेलो असले पळयता तेन्ना सारके उरपाक जाय पळय कसले कितले उरता ते खड्डे सारके कित्याक पावसान ज्यो रस्ते आमचे सगळे मेजर रस्ते जाल्या थोडेशे रस्ते उरल्या आनी तितून भितर खड्डे जाल्ले आसा नो डावट